आय एम टॉकिंग अबाउट समथींग दॅट कन्सर्न्स मी एज अ गोवन. एक गोंयकार म्हणून म्हाका दुख्ख जाता. एक गोंयकार म्हणून म्हाका अशा गोश्टीचें दुख्ख जाता की म्हजें जें इल्लेंशें गोंय आसा तें खंय ना खंय तरी डिस्ट्रॉय जाता. खंय ना खंय तरी आज गोंयकारपण शेणटा. आज गोंयान हजारांनी भायले जाका आमी म्हणटा, हे भायले लेबर बिबर जे आसा आमी तांकां म्हणटा पळय मायग्रंट म्हणून, दे आर नॉट आवर प्रॉब्लम. Migrants today are keeping Goa cleaner by collecting the garbage that we are creating. गोंयकार कचरो एकठांय करपाक भोंवना पूण ते खंय तरी येता. माय प्रॉब्लम इज द मायग्रंट हू हॅज कॅप्चर्ड आसागांव, हू हॅव कॅप्चर्ड नाव हू आर बिल्डींग हावजीस. 1 लाख स्क्वेअर मिटर, 50,000 1 लाख स्क्वेअर मिटरान जमीन घेता पळय, दोज आर माय बिगेस्ट कन्सर्न एज मायग्रंट्स, बिकॉज नाव दे आर कनेक्टेड विथ पॉलिटिशियन्स. ते सांगता आमकां कितें आसा जाल्यार सरकारा कडेन काम आमी करून घेता म्हणून, आनी दे आर कॅपेबल अँड दे डू इट. अँड दॅट इज वॉट इज सरप्रायझींग टू मी अँड दॅट इज वॉट इज शॉकिंग टू मी. कारण हांकां बसयता हाडटा भारतीय जनता पार्टीच. भारतीय जनता पार्टीचे मिनिस्टरांनी जी कन्वर्सनां आज केल्या तातूंतल्यान जे आज कोण येता, आतां तूं सिंपल तुजें ते 70 सारक्या गांवांत ते बिचोलेक सरवण 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन आज प्रोजेक्ट येता. 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन 200-250 स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट ते. You cannot afford it. The plot is costing nearly 1 lakh per square meter. कोण येतले? सो 5 ते 10,000 नव्यो भायल्यो फॅमिली येतल्यो थंय.